जेजू क्रिस्त ते भोव मोगाळ भावा भयणांनो आनी देवाच्या भुरग्यांनो, सकाळीं जावन देवाचें उतर आयकून कशीं आसात? बरीं आसात गी. सकाळीं ह्या हॉलांतल्यान भितर येताना माजर आयिल्ल्या बरीं भियोन आयल्यारय होडना. पूण देवाचें उतर आयकून तुमी भरोसो दवरल्यार पाटी येताना वागा बरीं हडदे रुंद करून अशीं येता. वय की न्ही? येताना आमी कशीं येता? भियोन माजर आयिल्ल्या बरी. पूण देवाचें उतर आयकून तुमी सत मानता जाल्यार वागा बरें अर्दे रुंद करून आमी वशीत. वय मू मोगाळ भावा भयणांनो, आमच्या हर एकल्यांच्या जिणयेंत कोणी म्हणी एकलो बेश्टयतलो, तिदवितलो, वाट दाखयतलो, चुकी सारकें करतलो एकलो आसूंक जाय. त्या वेळा मात्र आमची जिणी बरी जाता, जिणयेंत आमचें जिवीत जाता. नाजाल्यार जायना. आमच्या हर एकल्यांच्या जिणयेंत कोणी म्हणी एकलो बेश्टयतलो, तिदवितलो, चुकी सारकें करतलो, वाट दाखयतलो आसूंक जाय. आनी तो कितें सांगता तें खालत्यापणान आमी मानून घेताना आमचें जिवीत खंडीत बदलता. मात्र न्हय, त्या खालत्यापणा खातीर आशिर्वाद आनी बेसावनी देव आमकां भरता. हांव तुमचे लागीं विचारिना तुमी देवाचो मोग करतात की म्हण हांव विचारिना. कित्याक आमी सगळीं जाणां आमी आमच्या संदर्भा प्रमाणे आमी देवाचो मोग करता. वय की न्हय? बेजार जाता की? आमी हर एकले आमच्या संदर्भा प्रमाणे संदर्भ आसतना आमी देवाचो मोग करता. पूण देव तसो गी? देव आमचो मोग करता की करिना? ताणें केला की करूंक ना? कितलो केला म्हण सांगूंक जाता की ना? वय मू आज हांव चुकोवन पडलो. वय मू त्या दुसऱ्या दिसाचो जेजूक ताणें धाडलें की कित्याक धाडूं ना? 4000 वर्सां उपरांत धाडलें. तूं आनी हांव जल्माता वरेक देवान राखलें. आमी जल्माता वरेक ताका धाडूंक ना. मोगाळ भावा भयणांनो, तो आमचो कितलो मोग करता, तो आमची कितली दया आनी काकुळट करता म्हण आंतू कळटा. सकाळीं बाबा रिक्षानांनी सांगलें आमी पातकी वय पूण दुस्मान न्हय. पातक्यांक संतोश आसा, भरवोस आसा. कित्याक बोगसाणें आसा की ना? पूण दुस्माना बोगसाणें. आमी पातकी वय देखून हांव पातकी जाल्यार एक संतोशच म्हाका. कित्याक म्हळ्यार बोगसाणें आसा. मोगाळ भावा भयणांनो, तुमकां हांवें विचारल्यार संवसारांत ह्या सगळ्या संवसारांत बरी कॉलेज, बरी युनिवर्सिटी खंयची म्हणल्यार खंयची म्हणटात तुमी? ह्या सगळ्या संवसारांत बऱ्यांतली बरी कॉलेज या बऱ्यांतली बरी युनिवर्सिटी खंयची म्हण विचारल्यार खंयची म्हणटात? मार्ताची भयण मोरी खंयच्या कॉलेजीक गेल्ली? सम्यांची पांयां सरशी म्हणटा. ताज्या तितली बरी कॉलेज युनिवर्सिटी खंयसरी? त्या युनिवर्सिटीन त्या कॉलेजांत आमी बसून आसा. आज आमी भागी. सम्यांचो पांयांचो जागो फूट ऑफ जिजस आजेप्रास वर्ती कॉलेज युनिवर्सिटी सगळ्या संवसारांत खंय ना. मोगाळ भावा भयणांनो, आनी ती तुका आनी म्हाका फावो जाला की जावं ना? मेळ्ळा की मेळो ना? कितल्या जाणांनी तुमी पवित्र पुस्तक हाडला? बायबल कोणा लागीं आसा? उजव्या हातांत वयर उबा रावपा सगळीं जाणां हर एकली. सर्ग आनी संवसाराच्या धन्याक आमी उंच उबारला. वय मू आतां हात सकला घाला, बायबल सकला दवरा. कितलीं जाणां तुमी ह्या उतरा बरी खालची आसात? हात उबारा. आमचे क्रिस्तांवांचे हेच प्रॉब्लेम. बायबल हर एकल्यान आमी दवरला पूण आमी खालती कोणी पळया न्ही. आमचे प्रॉब्लेम हेच. बायबल आमच्या लागीं हर एकल्या लागीं आसा पूण आमी खालती म्हणटाना कोणी आमी हात तोकलूंक योग्य ना. कित्याक ज्या बायबलांत बरयलां खालत्या परस खालतो सोम्या विशांत बरयलां. मोगाळ भावा भयणांनो, बरयलां की बरो ना? बायबल आसा वय मू? आसल्यार पावना. आमी कितें जायचें? खालतो म्हणटाना तो हात उबारूंक योग्य तुवें हांवें आसूंक आसा, ना जाल्यार आमी करून घेवंक आसा. तुमी जाणात एक ग्रेस्त तरणाटो सोम्या सरशी धांवून येता. वय मू ग्रेस्त म्हण थंय बरयलां. आनी तो विचारता सोम्या सस्तीक जिवीत जोडीचे जाल्यार हांवें कितें करीचें गी म्हणून. वय मू कितें म्हणटा सोमी? उपादेश पाळलाय गी म्हणटा. धर्मशास्त्र कितें म्हणटा, नियमशास्त्र कितें म्हणटा, उपादेश पाळलाय गी म्हणटाना कितें म्हणटा तो? म्हाका भारी अजाप. सगळे नियमशास्त्र पाळलां, धर्मशास्त्र पाळलां, उपादेश पाळलां म्हणून लागीं सोमी चुकी सोदून काडटा. सगळें धर्मशास्त्र कळीत आसा, नियमशास्त्र कळीत आसा, पुरा उपादेश पाळला म्हूण सांगलेल्या लागीं सोमी एक चूक ताजी उणेपण सोदून काडटा की काडिना? तुमी हांगा जायतो लोक आसात. मिस्टर परफेक्ट म्हण कोणी आसा ती हांगा? हिंदी फिल्माचो एक एक्टर आसा आमिर खान. मिस्टर परफेक्ट म्हण ताका नांव आसा. एक्टिंगांत मात्र जिणयेंत ना. तिसऱ्या बायले सांगत आसा तो. आतां
हां जिणयेंत ना एक्टिंगान मात्र मिस्टर परफेक्ट म्हणून. पण हांगा कोणी आसा की मिस्टर परफेक्ट? बायबलांत आसा कोणी ना म्हणून. जेजूचो शीस जुवांव 90 वर्सांच्या प्रायर 90 वर्सांच्या प्रायरी तो सुकोवन पडलो. सारकें चलोवंक जायना बागोवंक जायना. देवदूत म्हणलें बरो नमस्कार केला. तितली प्राय वरें कितें सुकोवन पडोवनूच आसलो. उपरांत 10 वर्सां तो जियेल्लो. देखून हांगा मोगाळ भावा भयण्यानो सोम्यांचें उतर आमी कितलें चीत दिवन आयकायचें खान दिवन आयकायचें आयकोवची गरज आसा. कित्याक आमी कोणी हांगा मिस्टर परफेक्ट ना. थोडी हांगा तुमी आसोंक पुरो ओ म्हाका देवाचे दर कळीत आसा उपदेश पाळटा पुरा करता ना. थंयसरी सोमी चूक सोदून काडटा. थंयसरी सोमी तुज्यान म्हजें उणेपण सोदून काडटा आनी खंडीत काडटा. काडटा की काडिना? काडटा की काडिना? खंडीत मोगाळ भावा भयणीनो देखून आमी कितें जायचें खालतें जायचें म्हणटा देवा मुखार. कोणी तुका बेश्टयतना तिजवितना सारकें करतना तुका वाट दाखयतना तुवें कितें करीचें? खालतें जायचें. धाकल्या खातीर फादर जेरी कदळारी म्हणटात वर्साक 1 पोटी सेवा दितल्या रितीर करीचे करिना जाल्यार तांचें नांव हांव काडटा म्हणटात. तुमी कितें म्हणटात? काडल्यार काडूं दी. नांव काडल्यार काडूं दी अशें म्हणाजी की खालतेपणान हांव करता म्हणाजी. जायते शिकोवंक आसा तुवें आनी नांव काडूं दी म्हाका भायर घालून दी हांव वचोंक रेडी आसा. ना बाबा स्टॅनीनी सकाळीं सांगलां खंय सरी वच परत्यान तुका आनी म्हाका घुवन घुवन भोवन भोवन वेचीक पुता बरी. कोणा जर येवंक आसा आमी केदोळ पर्यंत खालते पळया. आमच्या पॉकेटीन कांय ना जाल्यार आमी खालते वय मू. बलसवंत बुलबुले ना जाल्यार आमी इल्लेशें काम ना अधिकार ना पदवी ना जाल्यार आमी जाय की खालतेच. इल्लेशे बुले आयले म्हण चिंता पॉकेट भरली काम आयलें इल्लोसो केन्ना अधिकार मेळ्ळो मागीर आमी खालते की अळे न्ही खंय पळय. मागीर आमी खालते की जुजे विशयांत बरयला न्ही जाय की खालतो म्हण सर्वेस्पर ताजे सांग आतां आसलो म्हण बरयला वय मू. वय की न्हय. इजिप्ताचो राय जालो अधिकार मेळ्ळ्यार आपल्या 11 जाणां भावां लागीं ताणें दुस्मान काय घेवना तो फाटीं दिवंक वचोना निजाय की खालतो मोगाळ भावा भयणान. राय जाल्यार अधिकारी जाल्यार पदवी आसल्यार 11 जाणां भावांक ताणें केन्नाय तो दुस्मान काय घेवना फाटीं दिवी येता आसलें ताणें दिवना निजाय की तो खालतो. जेन्ना तुका अधिकार येता पदवी येता भयणीने उल्लेख केलो जाणवो येता ग्रेस्का येता त्या वेळार तूं खालतो जाल्यार तूं हर वेळार खालतो. देव सगळें दिवन पळयता तुका आनी म्हाका. म्हाकाय दिलां देवान दिवन पळयता तूं विश्वासी रावताय की ना म्हणून तूं खालतो रावताय की ना म्हणून. आज जायते आमी दिल्ले आमी खालते नातल्या शिवाय जायते मेगडयला की होगडो ना होगडयला. देखून आज आमी आनकी खालती जावन आयकोवया. देवाक साब्बाती ना देवाक रजाय ना देवाक निधी ना. साब्बाता दिसा शास्त्री पारिज्यो म्हणटले आमकां आराम आमी काम करिना. देव म्हणटलो तुमी न्हिदा हांव काम करता म्हणटलो. साब्बाता दिसाच तो पिडेस्तांक कोण करतलो? साब्बात सोदून आसतलो तो केन्ना येता की म्हूण. त्या दिसा हांव काम करता तुमी आराम करा तुमी न्हिदा म्हणटलो तो पारिजेवांक. हांव तसल्या पैकी एकलो. म्हाकाय साब्बात ना. हरी एक घडी हरी एक दीस सोम्याक खालते जावचोच म्हजो साब्बात. सोम्यांचें काम करचेंच म्हजो साब्बात. ताका विश्वासी रावचें म्हजो साब्बात मोगाळ भावा भयणीनो. ह्या रितीन तुमी घेतात जाल्यार आयकूंक तयार जाया देवाचें उतर. उडोली फादर जेरीन सांगलां आनी जायत्या बडी तुमी आयकोन आसात आनी मोरा पर्यंत आमी हें उतर आयकलें आमचें उणेंच कित्याक आमचें बलिदान संपण करूंक आमकां आमकां जावना या जायना. मोरा पर्यंत आमी हें उतर आयकल्यार हें बलिदान आमच्यान दिवंक जावचें ना. देखून परत्यान आयकोवया. रोमाकारांक बरयलें 15:12 पयली वळ ऐका. रोमन चॅप्टर 12:1 ऐका कितें म्हणटा. तर भावानो देवान आमचे वयर दाखयलेले व्हड काकुळटेचो उगडास काण हांव तुमचे लागीं प्रार्थिता. ताका मानतात असलें एक पवित्र आनी जिवें बलिदान जावन तुमकांच तुमी देवाक समर्पण दिसय. हें जावं तुमचें आत्मीक बलिदान. उडोली फादर जेरीन सांगलां तुमी आयकलां. सरेस्परा देवाक दिवचो स्थान आनी मान पयलो दिया म्हणला वय मू. देवाक दिवचो स्थान आनी मान पयलो दिया म्हणलें. भावार्थांत जिये सतान जिये नितीन जिये विश्वासीपणान जिये वो जावन आसा देवाक आमी दिवचो स्थान आनी मान. आज आमी आयच्या वाचपांत दुसऱ्या वाचपांत आमी आयकले वय मू. सोम्या जेजू क्रिस्तान एकच बलिदान भेटयलें वय मू. त्या बलिदानान इतली सकत आसली असलें बलिदान की सगळ्या मनशाकुलाचे पाता कितें जालें. एकच बलिदान तुजें आनी म्हजें बरी आमचे बरी परत्यान परत्यान बलिदानां करूंक ना. परत्यान परत्यान चुकोवन पडोंक ना. परत्यान परत्यान समर्पण दिवंक ना. हांगा पळया
वस्ते रितीर करन साक्ष दिता तांकां दिल्या उपरांत इल्लेशें सोडलां आनी इल्लें बाकी आसा आयकलात की तुमी साक्षी इल्लो राग उणें जाला आनी पुरा सोडूंक आसा सोम्यान अशें बलिदान पेटयलें जाल्यार व्यर्थ जाता आसलें देवाक मानूं वता कितें आमची बातकां बोगसाती आसलीं की भयणीन बरो उल्लेख केलो तूं आनी हांव बरी म्हणून तुज्या आनी म्हजी पदकां देव बोगशिना सोम्यान भेटयल्लें बलिदान व्यर्थ जावंक नजो म्हूण तो तुजेर आनी म्हजेर दया दाखयता आयकलां मू देवाचे उतर आयकलें मू उडोली फादर जेरीन सांगलां प्रामाणीक मनशान भेटयल्लें बलिदान मात्र सरस्पराक मानूं वता आनी वेदी कितें दिता सोबाय दिता पाद्रेबान बरो दाखलो दिलो एक शिकोणदार प्रामाणीकपणान भेटयता ती शिकोण देवाक एकंदार गायतलो प्रामाणीकपणान गायता तो देवाक एक साक्ष दितेली प्रामाणीकपणान दिता जाल्यार देवाक पळया हांव हांगा देवाचें उतर दिता भायर वचून वेबिचारी आदारता हांगा हांव कांतार म्हणटा भायर वचून प्रद्वारी जिणी जियेता हांगा हांव साक्ष दिता भावार्थाची आनी देवचाराची कामाय करता या तुमी दांतलो एक वांटो दितात सैतानाच्या मेजारी जेवतात हें देवाक मानवाना हें सरस्पराक मानवाना देखून परत्यान सांगता प्रामाणीक मनशाचें बलिदान मात्र प्रामाणीक मनशाची सेवा मात्र प्रामाणीक मनशान कितेंय दिल्यार तें देवाक मानूं येता ओडोली पाद्रेबान सांगलें ग्रेस्तांनी आपणा थंय आसलेल्यांतलें घालें दुबळ्या विद्वीन आपणाक सरस्पराक समर्पण दिलो आपणा लागीं कितें आसलें तें सगळें घालें तुमी पर्नो सोल्लोतावन बायबल सगळो वाचला जाल्यार ह्या वेदी विशयांत एक उल्लेख आसा वेदी वेदी वय मू पोरणे आसल्यान वेदी शब्द आसा की ना वेदीक सोबाय दिता म्हणटा वेदी शब्द आसा वय मू पळया सरस्पर देव कोणाय रायाक याजकांक ह्या प्रवाद्याक विंचून काडटलो जाल्यार पयले वचून ते मोडून पडलेले वेदी सारके करतले वचलां गी अब्राम इजाक जाकोब ह्या नोये हर एकले दुस्मान झुजां करन धाड घालन वेदी कितें करतले सरस्पराचें आराधन करचे वेदी कितें करतले मोण घालतले पूण पयलो राय या प्रवादी पयले वचून वेदी सारके करतले पोरण्या सोल्ल्यान नव्या सोल्ल्यान वेदी जावन आसा हांव आनी तुंस तुवें आनी हांवें संपूर्ण बलिदान म्हळ्यार ही वेदी आमचो कूड आत्मो जीव आमी तयार करूंक आसा आयच्या वाचमांत आमी आयकलां सोम्या जेजू क्रिस्ताचें येणें म्हण वय मू आमी कोण अत्रेगान ताजी वाट पळोवन आसली कोणी आपणाक समर्पण दिला सता नितीन प्रामाणीकपणान जियेता ताका सोमी बापा सरशीन घेवन वेतलो वचोंक आसा गी खंय पोंडाक गी सगळ्यांक आसा ताज्या सांगाता वचोंक आसा गी आमकांच आमी भेटोंक पडटले पोरण्या सोल्ल्यांत कोणें फोळ खेलें तो मेलो नव्या सोल्ल्यांत कोण कुडी प्रमाणे जियेलो तो मेलो पोरण्या सोल्ल्यांतलें मरण फोळ खाताना नव्या सोल्ल्यांतलें मरण तुज्या कुडीच्या मस्तेन तूं जियेताना आनी कुडीच्या मस्तेन जिवन तूं कितेंय सरस्पराक दिताय तें सरस्पराक तें वेदीक सोबाय दिना ताच्या बलिदानाचो उगडास तो काडचो ना 1000 रुपये न्ही 50 पैसे तुमी हाण दिया ते देवाक मानवा तेले सगळो 1.5 वराची शिकवण न्ही एक उतार उलय ते सोम्याक मानवा तेले सगळी शिडी नाका काडची एक कांतार म्हूण मोगान तें देवाक मानवा तेले पळया देवाक कितें जाय तुजें मजेतावन कांय जाय कितें जाय देवाक तुज्या आनी मजेतावन आमकां आमी इतलीं चतूर आनी बुद्धवंत गी बायबलांत खंय कितें केदाळा बरयलां पुरा कळीत आसा पाळोवंक मात्र आमकां जायना बरयलें सगळें आमकां कोणा लागीं तुमी भायर वचून उलोवंक वचा तितकें उलोवंक नका बरं रोमाकारान बरयल्या पत्रांत तशें सांगलां न्ही जेजून जुवां आमच्या तशें सांगलां न्ही पुरा पवित्र पुस्तक आमच्या खंय आसा तोंडांत आसा जिबेर आसा देवाच्या उतरांनी काळजां भरून गेल्यात हांवें खंय उलोवंक गेल्यार थंय बरयलां न्ही बरें तर म्हाकाच म्हणटात शिकोण आमकांच येता बायलेन दादल्याक म्हणलें खंय बायबलांत बरयलां न्ही गे सोम्यांचो मोग केल्या बरी तुमी दादल्यांनी स्त्रियांचो मोग करी जे म्हणून तेन्ना दादल्यांनी म्हणलें खंय बायबलांत हेंय बरयलां तुवें खालतेय जावंक आसा म्हणून दादलो बायबल हाडटाना बायली बायबल हाडटा बायबल तोंडांत आसा पूण कितें सांगलां तें आमच्या तोंडांत आसना तें आमच्या खानांत आसना किर्तनाचो बूक अवसर 50 वळ 14 वाच साम 50 वर्स 14 वाच कितें म्हणटा देवान कितें सांगलां पळया अर्गा स्तुतीचे बलिदान देवाक भेटय
महोन्न देवाक केल्ल्यो आंगवण्यो फारीक कर. 2 संगती देवान तुजे लगे म्हजे लगे विचारल्यात. एक तेका अर्घ आनी स्तुतेचें बलिदान भेटय हें चुकय नाका आनी कितें बसयलाय पळय दिता म्हूण तें दिवंक आमी केदळा बसयता. कश्ट विघ्न अनवार पिडा आयिल्ल्या वेळार सम्या दिता म्हणटा, विजा नातल्या वेळार आयल्या दिता म्हणटा, मागीर आमी दिसता गे हांगा. उडली पाद्र्याबान उल्लेख केलो. कितलीं जाणां हांगा तरणाटीं आसलीं ब्रदर मागा फादर मागा म्हण आमकां दिंबेरच दवरलें. तांचें काम मेळ्ळें, विजा आयली, बिजनेस आयली, ओ ब्रदर आनी फादर आनी कितें दिंबेरात हें ताका उडासच ना, पोनच ना. मागीर हांगा येवंक नात. देव म्हणटा कितें बसयलाय तुज्या कश्टांत आसतना, विघ्नानवरां येतना, पिडा शिडा येतना बसवून सूख आयिल्ल्या वेळार तूं पाळिनाय जाल्यार देव तुका मूर्ख म्हणटा, मूर्ख म्हणटा. पूण कश्टां विघ्न अनवराच्या वेळार बसवून देवान सूख दितना पडल्यार मात्र तूं प्रामाणीक मनीस, तूं ताका विश्वासी रावलाय. जायते आसात बसयल्ले. पाद्र्याबान जायत्या बडी सांगलां तुमी कितें बसयलां जाल्यार तें पाळूंक सुका नाका, सत्राय घे म्हणलां. कित्याक तुमी पाद्र्याबाक बसोवना, कोणाक बसयला? सर्गा आनी संवसाराच्या धन्याक बसयला. आनी अर्घ स्तुती बाबा रिक्साना नांगा स्तुती निंगे प्रेज एंड वर्शिप चलोवन वेल्यार सकाळीं कितलीं जाणां आसलीं हात उबारा? बाकी आसलीं खंय आसलीं त्या वेळार? ते स्तुती आराधन केल्ल्या वेळार कितलीं आशिर्वादां बेसांवां आसात म्हूण त्या बाबान पुरा सारकें काण दिलें. वय मू वय की न्ही? ताणें बाबान सारकें सांगलें. थोड्यांक शिकोवण मात्र जाय, थोड्यांक मिसाचें बलिदान मात्र जाय, थोड्यांक आराधन मात्र जाय, थोड्यांक हांगा साक्ष दिल्लें मात्र आयकोंक जाय. सगळें कोणाक नाका. देव आशिर्वाद दिता नाय तुका अर्दे अर्देंच दिता. सगळ्यांत भागीदार जाल्यार सगळे आशिर्वाद देवातून मेळटा की मेळना? मेळटा. बेजार करिनाकात. थोड्या वर्सां पयलीं आमच्या प्रधानमंत्री नोटबंदी केल्ले वय मू वय की न्ही? आतां मागण्या घेवंक रेती घेवंक आमकां मातें दिवंक पॅन कार्ड दिवंक या आमी केलें घरा काम आसा म्हणटा. ते बँकाक लायन लागूंक तुमी 4 वरार वचोनात गी फांत्यार उठून त्या नोटबंदी वेळार? उडास करा. पॅन कार्ड दिवंक आसलें गी, मातें दिवंक आसलें गी, घरा काम आसलें गी, 12 वरां वरें तुमी लायनीर रावनात गी. रावल्यात. हांवें पळयलां हायवे क्रॉस करतली लायन बँकात हांव. लॉरये बस येयल्यार तांकां ध्यान नासलें. कित्याक? पयशे पयशे. हांगा धर्माक सरस्पर दिलां. ओडोली पाद्र्याबान सांगलें धर्माक ताणें दिलां. कितलें आसा आज तुज्या लागीं म्हजे लागीं? ताजो आमकां उगडास ना. ते पट्टू पयशे बँकांत धरले काडूंक आमी कितले लायन लागयला. ते पट्टू पयशे ते 1000 आतानात, ते 500 आतां दिसानात. आसा तिथे आमी लायन लागयल्ले. पण महिमान दिल्लो सरस्पर. हां थोड्यांक घाली मिसाचें आज हांवें पळयलें. कोण मिसाच्या बलिदानाक आयिल्लीं ती उठून गेली. थोडी घाली पेजे जेवणाक आयिल्ली दनपारांच्या. प्याज आनी बिन्साचें नुस्तें सॉरी आलसंडे लत्तंडे लत्तंडेचें नुस्तें घाली ती गेली. हांवें पळयलें कॅमेरांतून. म्हाका दिसता तुमी कोणाच्या सांगात आयला ते कोणाक बसून आसात. म्हळ्यार ती गेल्या शिवाय तुमकां वचूंक जायना. कोणाच्या कारार बायकार न्ही ती आतां राखाचें पडटा. तशें गी ह्या सोम्याच्या मोगान बसल्यात. थोडी म्हाका दिसता सांगात आयला न्ही ती वचना न्ही हांव वचना. आपण रिजे न्ही. बाबा रिक्सानान सांगलें देवान जायत्यांक हर एकल्यांक आशिर्वादां बेसांवां दिल्यांत पूण तांकां तो उगडास ना. देखून तांकां हॉल खाली आसा म्हणलें. घेतल्यांक उगडास ना. कोणाक उगडास आसा पळय ती वेळार आयल्यांत म्हूण ताणें सांगलें. तुमकां बेजार जावंक पुरो. म्हाका बेजार जायना. हांवें कालच्या शिकोवण्यान सांगलें हांगा हॉल भरनासतना कोंड खाली आसता म्हणून. पूण हांगा हॉल खाली आसतना कितें फुल्ल आसा? आं तुमी चिंतून पळया. आमकां खंयचें भरूंक जाय चिंतून पळया. या खंयचें फूल करूंक जाय चिंतूंक पळया. त्या प्रमाणे देवी आमकां भरतलो. पूण मोगाळ बाबा भयणीनो हरी एक की आज ओडोली फादर जेरीन सांगलें आज थोड्यांक पळयत जाल्यार तशींच आसात. कांय फरक आशिर्वादाय दिसना, ते बेसांवाय दिसना, उर्बाय दिसना. पूण प्राय जाल्ली समान दिसता. खंयचें दिसता? प्राय जाल्ली एक सारकें कळटा. बाकी खंयचें बरेंपण दिसून येना म्हणून. काळ एक वेळ आसा म्हणटा देव दिवंक. एक काळ आसा, एक वेळ आसा म्हणटा. ऐका उपदेशकाचो बुक स्वर 3 पयली एक वळवास मागीर सगळें समजता आमकां. खाली पयली वळवास Ecclesiastes chapter 3 verse 1 ऐका. हर एक वस्तूक एक काळ आसा. आकाशा पोंदा हर एका कामाक एक वेळ आसा. ओडोली भयणीन देवाचें उतर सुरू करतना सांगलें
थोड्यांक अशें बघता हांव इतलो वेळ कितें कित्याक म्हाका देवान इतल्या प्रायर आपयलो गी म्हूण कित्याक देवाचो एक टायम आसा गी ना एक वेळ आसा गी ना गॉड्स टायम इज परफेक्ट टायम म्हणटात आतांच्या हांगाच्या बस्सां बरी रेलां बरी ट्रेनां बरी न्ही देवाचो टायम पळया पद्राबानी हॉटेल बरो दाखलो दिलो म्हाका 30 आनी 5 वर्सांच्या प्रायर बाबा विक्रमाक 18 वर्सांच्या प्रायर बाबा स्टॅनिंग 40 आनी 9 वर्सांची प्राय वय की न्ही आनी आमचो ब्रदर विजय जावंक पुराय 35 वर्सांची प्राय तो आनी बरगोत दिसता पळयल्यार आनी पद्राबान एक कित्याक क्लास म्हणटात तेय उसारले 12 वर्सांच्या प्रायरच म्हाका हाडुलो जाल्यार कितल्या बरें आसतें गे वय की न्ही आमकां आशा आसा वय पूण देवाचो एक टायम जेजू क्रिस्ती 12 वर्सांच्या प्रायर परफेक्ट प्रिचर आनी टिचर जावन आसलो पूण बापान ताका 18 वर्सां रावयलें आनी 18 वर्सां रावन 30 वर्सां उपरांत ताणें धाडलो वस आतां तुजें मणियारपण आरंभ कर आनी सुवार्ता प्रगट कर म्हणून एक टायम आसा गी ना देवाचो आयच्या पयल्या वाचपान तुमी आयकलें विधवीक एक टायम आसलो गी ना तिका एक टायम आसलो तिच्या घरा तेल ना जेवण ना पुताक आनी आवयक भाकरी ना तांदूळ ना प्रवादी कितें म्हणटा देवाचो प्रवादी सर्वेस्पर अशें म्हणटा कोण म्हणटा प्रवाद्यान ताका मुखार दवरूं ना सर्वेस्पर अशें म्हणटा तुजें तेल उणें जावचें ना तुजें पिठाची मडकी उणें जावचें ना तुज्या घराक खाण तुज्यान तुज्या पुताक उणें जावचें ना पद्राबान सांगलें केदाळा पद्राबान एक बरें उतार सांगलें सर्वेस्पराचो सेवकान एलियान सर्वेस्पराचें उतार दिलें विधवीन तें स्विकार केलें आनी त्या वेळार तिजें उणेंपण पयस जालें आयकलें गे कोणें उतार दिलें देवाच्या सेवकान प्रवाद्यान तिका उतार दिलें विधवीन कितें केलें स्विकार केलो भरवसो दवरलो आनी त्या दीस तावन तिका कांयच उणें तुमी जायते बडे बायबलान आयकलां वाचलां सर्वेस्पराचें उतारे सस्नाक तकता सर्वेस्पराचें उतारे सर्गा बरी थीर आसा आनी तेंच उतार दिवन ताणें तुका आनी म्हाका बरें केलां आमेन तें उतार दिवन तुका आनी म्हाका बरें केलां तें उतार आयकून तुका धाडलां तें उतार प्रगट करूं म्हाका ताणें हांगा घट्ट निट्ट फिट्ट उबो केला हें बरें करता उतार ओ देवाचो शब्द समी म्हणलो तुका आनी म्हाका बरें करता भलायकी दिता त्या विधवी बरी तूं आज हें उतार आयकून सत मानताय भावार्थ दवरताय जाल्यार जावं पुरो तुका दांतलो एक वांटो दिवंक जायना तो फाल्यां हांव दिवंक सुरू करतलो तुका भलायकी आज ना तुजी भलायकी फाटीं येतली तुका आशिर्वाद ना आशिर्वाद फाटीं येतले तूं रडोन आसाय ओडना तुका हांसचो दीस येतलो तुजें घर खाली पडलां सतमान उतारे तें बरसो वेळ येतलो हांगा मुखार आसा गी ना पुरा हर एकाक एक वेळ आसा हर एकाक एक टायम आसा मुखार भावा भयणानो त्या वेळार त्या टायमार सगळें देव कामां करता आमी कितें करीचे ते दर पर्यंत आयकून सोंसणिकायेन रावाची वाट पळयची आयच्या वाचपान तुमी आयकूना गी आमी ताच्या येण्याची कितें करनासा वाट पळोवन आसल्यान कशें आसा जे तुमी आदली कोणी आसल्यार तुमी जाणात मू आतां सोडा मोबायल जीपे आनी पीपे काल पळय येयला न्ही गी फोन पे जीपे पुराय येयला आतां आदल्या काळार आमी कोणाची वाट पळोवन आसल्या या त्या पोस्टमॅनाची वाट देवाकी कोणी तितले राखोना एक कागात येता एक मनी ऑर्डर येता या कितें म्हणी येता ये देवा म्हजी व्हडली माय अशी राखोन पडतेली एक कावळो बोमारूंक ना एक सैकाल वसोंक ना या कोणी चलोवंक ना पळय रे कोण येयलो कोण येवचो तुजो बापू पळय रे कोण येयलो ह्या प्रमाणे आमची मालगडी पोस्टमॅनाची कशी वाट राखतली पळय ह्या प्रमाणे तूं आनी हांव वाट राखून बसता जाल्यार खंडीत मोगाळ बाबडीनो त्या येण्याक तूं आनी हांव योग्य आसा की ना एक वेळ आसा त्या वेळार तो येतलो तो आमकां घेवनच येतलो आनी काले बेसावून जायची आनी कितें जायची सर्गच तो आमकां दाखयता जाल्यार मोगाळ बाबा भयणानो दुसरे खंयचे बेसांव आसा इब्रा ल्हान बेसांवां घर कार इब्रा ल्हान बेसांवां व्हडले बेसांव बाकी आसा पेद्रो म्हणटा न्ही एक सडवण जाला आनी एक सडवण जावची बाकी आसा ती सडवण तुका आनी म्हाका संवसारांत हांव सोडयतलो तो सर्गार व्हरतलो एक ल्हानशी सडवण जाला बदकांची बक्षाणें मात्र दिलां व्हडली सडवण आमी बापा सारशी वेची बाकी आसा अख्खा आमी वाट पळोवन आसा आनी ताका एक वेळ आसा तो वेळ वर एक तूं सोंसणिकेन राव भावार्थान थिरवया म्हणटा देवाचें उतार कशें थिरवाजे आमी भावार्थान थिरवाजे जाकोबाचें पत्र वस्वर 2:5 वळ वाचा जेम्स चॅप्टर 2:5 वाच म्हज्या मोगाच्या भावा भयणीनो आयका ह्या संवसारांत दुर्बळी आसात तांकां भावार्थांत ग्रेस्त जावंक आनी आपलो मोग करतल्यांक बसयला त्या राज्याची दायसा जावंक
देवान विंचून काडल्यान न्हय. संवसारांत आमी ग्रेस्त न्हय वय मू, पूण खंयसर आमी ग्रेस्त, खंयसर ग्रेस्त. आमकां मुकेश अंबानी बरी या रतन टाटा बरी ग्रेस्त केलां गे, पूण आमकां खंय ग्रेस्त केलां आज. ह्या भावार्थांत आमकां कितें केलां, ग्रेस्त केलां मोगाळ भावा भयण्यान. पळया कालच्या शिकवण्यात फादर जेरीन सांगलां, संवसारीक ग्रेस्त काय तुका संवसारच तुका जाय जाल्यार अनित अन्याय अधर्म तूं आदार व्हडना, पूण तुका सर्ग जायचे जाल्यार नितीन प्रामाणीकपणान भावार्थान जिये म्हणलां. कितें जायचें जाल्यार सर्ग जायचे जाल्यार. आनी कालच्या वसमांती फादर जेरीन ह्या ग्रेस्त्या विशयात आमकां बरें समजून दिला की दिवना. जेजू क्रिस्तांनी जायते ग्रेस्तां विशयांत बरयलां. ह्या भयणींनी आज सांगलें, जायते सोम्यांक तावन आयकताना पयस गेल्ले कोण, ग्रेस्तांनी जाणवे आसलेच पयस गेले. सादेपळे कोणी वचोनात, पत्के कोणी वचोनात, चुकोन पडले कोणी वचोनात, सोम्याच्या मोगांत ताजे सांगाता रावले. आनी बायबलांत बरें सांगलां, जेजू सांगते गेला जेजू लायनीर न्ही. कितें म्हणलां, ग्रेस्ताक जेजून पिसव म्हणलां, पण पत्के जेणी बदलिल्ल्याक तुका सर्गींचें राज म्हणलां. ग्रेस्ताक कितें म्हणलां, हत्त पिशा म्हणलां. पत्के जेणी बदलिल्ल्याक सर्गींचें राज तुजें म्हणलां. आनी कडेन जेजून म्हणलां, ग्रेस्ताक देवाच्या राज्यांत रिगोंक कश्ट मारतले, पूण दुबळ्यान तुमचे सर्गींचें राज म्हणलें. ग्रेस्ताक कितें मारतले, कश्ट मारतले, पूण दुबळ्यान तुमचे सर्गींचें. आनी एक वपारीन जेजून सांगलें, ग्रेस्त मनीस न्ही दुबळो मनीस वचून अब्रामाच्या कुशीन बसलो, ग्रेस्ताक वेलो आनी पुरलो म्हणटा. मागीर थंय कांय ना, मुखार फूल स्टॉप. दुबळो खंय गेलो, ग्रेस्त खंय गेलो, वेलो आनी कांय ना, जालें. खबर स्टोरी. देखून मोगाळ बाबडून आमी खंयसर ग्रेस्त भावार्थांत ग्रेस्त जायची. बेजार करिनाका. थोडे वडोली फादर जेरी सांगलां, थोडे जिवे दाखले दिल्यार मात्र आमचे देवाचे उदर कितें जाता टचात आनी भितर वयता, वय की न्ही. हांगा जायतीं तरणाटीं आसलीं, जायतीं तरणाटीं काम नासलें, विजा नासलें, या तांकां बिजनेस नासलें, आनी देवाचें उदर आयकून भावार्थांत आसलीं. आमचे लागीं मागा म्हणलें, आमी मागलें, धैर्य दिलें, सगळें जालें. पूण जेन्ना तांचें काम आयलें, विजा आयली, बिजनेस आयलें, ते अर्गां तुका जेजू थँक्यू जीजस म्हणून भावार्थाक बाय बाय करून उठून गेले. खंय बाय बाय केलें, भावार्थाक बाय बाय केलें. आनी ग्रेस्कायक पयलें स्थान, प्रथम स्थान तांणी दिलो. पूण मोगाळ बाबा थोड्या तरणाट्यांक हांव हांगा पळयता, 1-2 वर्सां हांव न्ही, सुमार 4 वर्सां हांव थोड्या तरणाट्यांक हांगा पळयता. तातूंत एकलो जावन आसा हो भाव नायजील. दाखलो दिता हांव ताजो. 4 वर्सां उपरांत हांव ताजो दाखलो दिता. कित्याक म्हणल्यार काल ताच्या भयणीचें लग्न आसलें. 1 हप्त्यांत 1 शेनवार 1 शुक्रार सोड गेल्या त्या 4 वर्सांत हांव तो मोगाळ भावबडीन हांगा बसून देवाचें उतर आयकता. ह्या तरणाट्या प्रायर ताका काम आसा, बिजनेस आसा, ताजे म्हणल्यार कामांचे मनीस आसात. हांवेंच ताका सांगलेलें आसा, बाबा नायजिला तुज्या जाग्यार म्हणे हांव आसलो जाल्यार एक घडी फोन खंडीत सोडून म्हाका रावोंक जायना आसलें म्हणून तो भाव 2 दीस फोन स्विच ऑफ करून त्या कारांत दवरिता. इतले वयवाट आसल्यार, काम आसल्यार, बिजनेस आसल्यार, कॉलां ताका आयल्यार, हांगा रेतीर जावन वेताना 200-150 ताका कॉलां आसतात मोबायलार. आज भावार्थाक ताणें इतलो जागो दिला आनी ग्रेस्कायक ताणें तितले फाटीं केला. हे 4 वर्सांतून म्हज्या दोळ्यांत पळोवन आज हांव तुमकां साक्ष दिता सांगासल्या तरणाट्यांक. कितें मुख्य म्हणून आज तुवें आनी हांवें समजून घेवंक जाय. दोनी देवान दवरला, ग्रेस्काय दवरला आनी ताणें भावार्थी दवरला. विंचून काडचें कोणाच्या हातांत आसा? आमच्या हातांत आसा. कालच्या दिसा फादर जेरीन आराधनाच्या वेळार एक उतार सांगला. हांगा शिकवण दितेल्यांनी काल शिकवण दिवची न्हय. तांणी पयलें संवसाराक पाठ करीची, ग्रेस्कायक तांणी पयलें पाठ करीची. ह्या भावार्थाक आनी सताक पयलें शिकोणदारांनी साक्ष जायची म्हणलां कालच्या संजेच्या आराधना. तुमी आयकलां गे? आयको ना? हां, आज येदोळ पर्यंत ह्या भावार्थाक मोगाळ भाव ह्या परी तूं आनी हांव साक्ष जायना जाल्यार हें देवाचें उतर तुज्यान म्हजें जिवीत जायना जाल्यार हें कित्याक अशें सांगता म्हाका सांगचें पडटा. ह्या हांगा खाली येवचें, बसचें, आयकोवचें, वयचें न्हय. ह्या भावार्थाक आमी साक्ष जायची. फादर जेरी केदाळारी म्हणटात, नॉट युअर वर्ड्स युअर वर्क स्पीक म्हणटा. तुजें काम उलोवं दी, न्हय तुजे शब्द. तुजी जिणी उलोवं दी, न्हय तुजी शिकवण. आज तुका आनी म्हाका न्हय ह्या संवसारांत पुंजोवंक आपयला. तुका आनी म्हाका भावार्थ पुंजोवन जेजू सांगता बापार सशी वचोंक आपयला.
बेजार करी नाका तुम्ही ग्रेस्तानो ऐका त्याला नो तुमची ग्रेस काय हांगाच उरतेली तुका आनी म्हाका खाली हातान वचोंक पडटलें एक दीस पडटा की पडना पाद्राबान बरयलां की बरो ना खाली सातानी आयल्याव आमी व्हरूंक काय ना आमचे संगी ह्या खातीर तुका आनी म्हाका आपोवणें दिता आमी न्ही संवसारीक ग्रेस्त आमी सर्गींचे ग्रेस्त मोगाळ बाबडी न्हू ह्या संवसाराची ग्रेस काय जावन आसा पयशे दुडू भांगार सर्गींची ग्रेस काय जावन आसा भावार्थ वो भावार्थ मात्र उरतलो दुसरे खंयचेच ओडोली पात्रेबान सांगलें इस्रायल पळया गाजा पळया लेबनान पळया ते देश पळया ग्रेस काय तांची कशी कशी विबाड जावन आसा पळया कश्टांनी केल्ली ग्रेस काय ती आज धुळी बरी विबाड जावन आसा उरतला की तेंची ग्रेस काय विबाड जावन आसा आमच्या दोळ्या मुखार एक एक दिसाक मिलियन मिलियन डॉलर ते बरें करूंक न्ही नाश करूंक खर्चीत आसात नाश करूंक ही ग्रेस काय तुका आनी म्हाका बरें केलें व्हडली भयणीन तो उल्लेख केलो आज जाणवाय आसा ग्रेस काय आसा तो मनीस चड पदकांत आसा म्हण दाखलोय दिलो ताणें सालमावराय आसा वय मो आज हे दोन वायटाक आनी पदकाक हेरांक वायट करूंक कारण जाता बाबा कोणाक हेरांक वायट करता गी सांगा म्हाका तुजी आनी म्हजी ही देवाची वळख घेतली आमी वायट करता गी मागीर ना भावार्थी मनीस अनेकल्याक भावार्थाक हाडटा भावार्थी मनीस अनेकल्या पदकाच्या वाटेंतल्यान पयस करता सरस्वराच्या सेवका जोशुआ बरी आमी आयकोवया तिमोथीचें पयलें पत्र वस्वर 16-17 आमी आयकोवया 1 तिमोथी चॅप्टर 6 वर्स 17 to 19 आमी आयकोवया ह्या संवसाराच्या वस्तूंनी ग्रेस्त जावन आसलेल्यांक आपणे गर्वाक पडा नये म्हण फरमाय तांचो भरवोसो अथीर जावन आसलेले ग्रेस्तकायेर न्हय बगार सर्व वस्तू दिवन आमकां दोशी करता त्या देवाचेर खंचोवंक सत्राई सांग एक घडी म्हाका पळया दिसता गे वय मू आमच्या लागीं एक वेळार 20-25 वर्सां पयलें ही कारां ही बायकां ही घरां स्लॅपाची हें बरें आसलें गे आमच्या लागीं ही ग्रेस काय आसली गे न्ही गे कलवांच्या तणाच्या मोडलांच्या घरांनी पण आमी आसले वय मू त्या वेळार आमकां देवान राखला बसला सांबाळला गी ना तर आता ग्रेस काय इल्लीशी आयिल्ल्या उपरांत ही कारां बायकां घरां आयिल्ल्या उपरांत कशें आमी देवातून पयस सरयत मोगाळ भाव भयणानो कशें आमी पयस सरयत आज जायतो लोक देवान कितें दिलें पळय तें दिल्लें घेवन गेलो दिल्ल्या देवाक ती विसराली आज देवान दिल्लें घेताय की देवाक घेताय जायतो लोक आज संवसाराक गेलो कित्याक कितें देवान दिलें बालायकी दिली घेवन संवसाराक ग्रेस काय दिली घेवन संवसाराक काम दिलें घेवन संवसाराक जाणवाय दिली घेवन संवसाराक दिल्ल्याक विसरून गेली बरो एक तुमकां दाखलो दिता आमचे इंडियाचे क्रिकेट टीम आसा वय मू तातूंत एक पंजाबाचो नवोचो प्लेयर रिंकू सिंग म्हणून बरो प्लेयर टॅलंटेड प्लेयर बरो 4-6 मारता टिमांत आसा आतां साऊथ आफ्रिका T20 चलते आसा पंजाबाचें KKR आसा न्ही गे कलकत्ता नायट रायडर्साच्या ओनरान ताका IPLांत घेतलो 3 वर्सां पयलें IPL इंडियांत IPL चलता इंडियन प्रिमियर लीग वर्सागे पोटी पयल्या पोटी ताका 70 लाख ताणें दिल्ले शाहरुख खान आनी जुही चावला त्या टिमाचे ओनर KKRचे पयल्या वर्सा ताका 70 लाख दिले रिंकू सिंगाक दुर्बळ कुटुंबांतलो बापय ताजो गॅस हांडो घालता घरा गॅस हांडो कुली काम करता बापय दुर्बळ कुटुंबांतलो पयल्या वर्सा 70,000 दिले 70 लाख दिले 70 लाख दुसऱ्या वर्सा ताजे 20 लाख उणे केले 70 लाख दिले मॅनेजमेंटान ताका 20 लाख उणे केले पण बरो प्लेयर बरो खेळटा हर एकल्यान बरो खेळला तिसऱ्या वर्सा गेल्या त्या वर्सा आणखी उणे करून 30 लाख केले ताचे परत्यान उणे केले 30 लाख ते न्यूजाचे आसात न्ही न्यूज घेतले एकले न्यूज मेकर ते ताजे लागीं मायका घेवन आयिल्ले आनी ताका न्यूज इंटरव्यू घेतली त्या प्लेयराची न्ही तुका इतलो बरो तूं प्लेयर टॅलंटेड प्लेयर 10 बॉलांत 20-30 रन करचो प्लेयर तुका पयले 70 लाख दिले मागीर 20 उणे करून 50 लाख दिले आनी ह्या फुडें 30 लाख उणे करून तुका तांणी दवरला जाल्यार आणखी तूं त्या टिमा खातीर खेळटाय गी विचारलें तिणें आणखी तुका इतलें तांणी निग्लेक्ट केला सकला घाला आणखी त्या टिमांत आसा गी म्हणटाना त्या रिंकू सिंगान दिल्लें उतार हांवें वाचलें ताणें म्हणलें हांव इतलो दुर्बळ गी एक 10-15 हजार म्हळ्यार म्हाका व्हडले अमावंट 10-15 हजार म्हळ्यार व्हडले अमावंट म्हजो बापाय घरान गॅसाचो हांडो घालून आमी इतले कमयना आनी 25-30 लाख म्हळ्यार म्हज्या जिणयेंत ते व्हडले अमावंट म्हटलें ताणें एकाच हांव देवाक अर्गां दिता म्हटलें हें ताजें स्टेटमेंट आसा पळय
जुही चावला आणि शाहरुख खान त्या टिमाच्या मॅनेजमेंट धन्यान कितें केलें ऐकलें ऐकून घेवन ताच्या खालट्यापणाक ऐकून घेवन ह्या वर्सा ताका एकच चुपटी 25 लाखांत 13 करोड ताका दिले. एक संवसारी मनशाचो धाकलो जाल्यार एक नीत आसा. आनी खंय ताच्या बापाय गॅसाचे हांडा घालतालो पळया त्याच पंजाबात ताणें व्हडल्या करोडांच्या रावळेर घेतलें पूर आनी बिगा सावी व्हरून बापायक दिली. हांव कितें सांगूंक आशेता गे म्हळ्यार जर तूं देवाचेर विश्वास दवरताय ग्रेस्केचो मोग करी नाही जाल्यार तुका कितें दिवंक आसा पळय देव तें दिताच. भयणीन तो उल्लेख केलो सलमान रायाचो वय मागिल्लें कितें ताणें जाणवाय ग्रेस्के ताणें मागिल्ली की तूं ताका विश्वास शिरवतना मागा नासलेलें दिता मोगाळ भावा भयणीन तो तुका आनी म्हाका. हें हांव सांगूंक आशेता. देखून पावलू कितल्या बरें सांगता पळया ग्रेस्केचेर विश्वास धरून हें सगळें तुका दिलां कोणें ताका सोदून यो खालतो जा वमतो पड ताजी स्तुती आराधन कर. तुका दिल्ली ग्रेस्काय सदांकाल शाश्वत तुज्या भुरग्यांच्या भुरग्यांक संततीच्या संत पर्यंत ती उरतेली. हे आशिर्वाद जोडूंक आमी ही जी ग्रेस्काय दिला आशिर्वाद ना जाल्यार हांव सांगता बेजार करिनाकात. थोड्यांची ग्रेस्काय तुमी जाणात मू एक घर बांदल्यार पुरो एक काजार केल्यार पुरो एक शीर हाडल्यार पुरो एक पिडा आयल्यार पुरो एक इन्सिडेंट या एक एक्सिडेंट जाल्यार पुरो मागीर ग्रेस्काय आसा गी माथ्यार हात धरून रडतात अय्यो म्हणटात. इल्लेशें आसा पूण त्या सरस्वराक सोदून आसाय मोगान आसाय भिरांतून जियेताय तितून आशिर्वाद आसता. देखून ग्रेस्कायच्या फाटल्यान वचना काय ती सोडन देवाक सोदून ये म्हणटा देवाचें उतर. आतां 18वी वळवास तांकां बरें करूंक फरमाय आपल्या बऱ्या करण्यांनी ग्रेस्त जावंक आनी उदार मनान एकामेका वांटून घेवंक तांकां उलो दी. आजी फादर जेरीन सांगलें शास्त्र्यांक जाणवाय आसली न्ही गे बरें करचें कितें म्हणून आमकां पळय ती जाणवाय ना पूण आज बरें करचें कितें म्हणून फादर जेरीन ह्या देवाचें उतर आमकां शिकोवन दिल्या की दिवना. कितले सांगले न्ही पाद्र्याबान कितले जाणां की कश्ट जाल्यांक तुमी आदार दिलो वय मू. एक्सिडेंट जाल्ले पिडेंत पडुल्ले दुबळक्यांत आसले घर नासले तुमी दिलो की दिवना. पाद्र्याबान म्हणलें की एक उलो हांवें दिलो आनी कितल्या जाणां की तुमी तें बरेंपण दाखयलें म्हण वय मू. पळया बावश्ट्यांनी केदाळारी उल्लेख करता वय मू हांव कश्टांत आसलो म्हजें कुटुंब कश्टांत आसलें तुमीच ह्या भावार्थी लोकांनी म्हाका आदार दिला उडास काडिना गी. आतांय तो काडता आतांय तो काडता. शास्त्र्यां आज पाद्र्याबांनी सांगलें वाचपान ती सांगलें जेजून कितें म्हणलें शास्त्र्यांच्या विरोध सत्राय कितें म्हणलें शास्त्र्यांक आनी फरिजेवांक सत्राय कितें म्हळ्यार पाद्र्याबांनी सांगलें शास्त्र कळीत आसा बरेंपण कळीत ना. असलो लोक जायतो आसा जाणवाय मस्त आसा पूण बरेंपण कळीत ना. भयणींनी म्हणून उल्लेख केलो शास्त्री आनी फारिजेव बापाक वळखातले पूण जेजूक वळखा नासलेले वय मू जेजूक विरोध आसले. तांकां एक सत कळीत नासलें तें कितें म्हळ्यार जेजूक सत मानल्या शिवाय जिवीत ना म्हण तांकां कळीत नासलें मूर्खपणांत आसलें. आज हांव आनी तूं भागी तुका आनी म्हाका कळीत आसा जेजू क्रिस्ताक सत मानल्यार मात्र पवित्रत्म जेजू क्रिस्ताक सत मानल्यार मात्र बापा लागीं वचोंक जाता ह्या सर्ग आसा म्हण आमकां कळीत आसा की ना कळीत आसा वय मू. देखून पळया इंग्लिशान 2 शब्द आसात नॉलेज आनी लायफ म्हणून. एक आसा नॉलेज आनी एक आसा लायफ म्हणून. शास्त्री आनी फारिजेव तांकां नॉलेज आसलें पूण लायफ नासलें वय मू. धर्मशास्त्र नियमशास्त्र पुरा वाचतेले पाळतेले पूण तांकां नॉलेज आसा जिवीत ना कित्याक जेजूक ते सैतान म्हणटले. पळया धर्मशास्त्र पुरा वाचतेले जेजू कितें म्हणटले सैतान म्हणटले. पिलात धर्मशास्त्र केन्नाय ताणें वाचूना पूण तो लोकांक म्हणटलो वो तुमचो राय म्हणटलो. ताणें केन्नाय वाचूना जाल्यार तो लोकांक म्हणटाले वो तुमचो राय. जेजू क्रिस्ताचे शिश्य पळया तांकां शिकप आसलें गी जाणवाय आसलें गी नॉलेज नासलें पूण जिवीत आसलें गी ना जिवीत आसलें. तेणी बरयल्ले 4 बायबल आनी पत्रां आज PhD केल्याक समजतात गी आमकां समजतात गी ती जाणवाय आमकां समजता गी. पळया जेजू लागीं जिवीत आसलें शिश्यां लागीं जिवीत आसलें हेरांक तांणी बरें केलें मोगाळ भावा भयणीनो. जिवीत म्हळ्यार कितें आमी बरें करता. आज बरें करून तुका बायबल कळीत ना होडना शिकोणदार न्ही होडना या तूं प्रिचर पास्टर न्ही ह्या जाग न्ही होडना तुका बरें करूंक कळीत आसल्यार पुरो. देवाचे तरेंच म्हणटा कितें म्हणटा बरें करूंक तुका आनी म्हाका कळीत आसल्यार पुरो म्हणटा. आनी बरें केल्ल्या वरवीं कितलो बरो देव तुजो आनी म्हजो मोग करता मोगाळ भावा भयण्यानो. आज आमकां नॉलेज जाणवाय गरजेचें न्ही लायफ हें जिवीत गरजेचें आनी हें जिवीत देव बरो आमी एकामेका बरें करतना तें तुका मेळटा की मेळना सोदून येता की येना. आनी निमाणी वळवास 9:19
अशें करून आपल्या मुखल्या फुडाराची बरी बुनियाद ते घालतले आणि खरे जिवीत सोडूंक पावतले. आता सांगा खरें जिवीत ग्रेसकायेंत आसात की आसा की बऱ्यापणांत आसा? भावार्थांत आसात की बऱ्या ग्रेसकायेंत आसा? हां, बऱ्या आदारच्यात आनी भावार्थांत खरें जिवीत आसा काय मोगाळ भाव भयणीनो? तुम्ही उत्पत्तीचो बूक अवस्वर 5 घरा वचून वाचा. तो सुरू जावन केरपण मेलो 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 म्हण आसा. 7-8 जाणांक मेलो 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 म्हणटा. मोदेगात एकल्याक उबारून मेलो म्हणटा. कोण तो उबारून मेल्लो? हां, 8 जाणांक मेलो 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 म्हणटा. मोदेगात एकल्याक उबारून मेलो म्हणटा. म्हणल्यार हांवें गेस केल्लें कितें म्हणल्यार मरतेले चड जिवीत जोडटलो एकलोच. त्या अवस्वरांत 8 जाण मेलो म्हणला, एकल्याक उबार मेलो, तो देवा सांगाता गेलो म्हणटा. देखून आता तुम्ही 800 मिलियन लोक आसा ह्या संवसारांत, कितलो मरतलो आनी सोम्याच्या येण्याक तयार जावन वेतलो कितलो म्हणून आमी लॅक घालयत. एंटरली 1% वयता. पळया 8 जाण कितें जाले? मेले. एकलो आमचो स्वामी जेजू क्रिस्त ग्रेस गे दुर्बळो खंयच्यांत? करन्सींत गी, पयशांत गी, डॉलरांत गी, खंयच्यांत ग्रेस्त स्वामी जेजू क्रिस्त? 2 कोरिंथियन चॅप्टर 8:9 ऐका. कोरिंथकारांक बरयलें 2 पत्र अवस्वर 8-9 बोल. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताचे उदारपण तुम्ही उदारपण खंय तो? हां, कसलें उदारपण? तो ग्रेस्त तरी तुमचे खातीर तो दुर्बळो जालो. हां, कित्याक ताचे दुर्बळकाये वरवीं आमकां ग्रेस्त करची ताची खुशी. तो ग्रेस्त पण दुर्बळ जालो. कोणाक ग्रेस्त करच्या खातीर? आमकां. बाबा रिक्षानान बरें सकाळी एक उतार सांगलें, तुमी ध्यान दिलें की ध्यान? पळया अमेरिकान कितें आसा म्हण आमकां हांगा कळीत जाय जाल्यार थंयचो एक रायबारी येयची हांगा वय मू. त्या जाल्यार पुरो अमेरिका विशयी सांगता वय मू. त्याच प्रमाणे सर्गार तावन एक रायबारी आयला आनी सर्गा विशांत बापा विशांत पुरा देण्या विशांत ताणें तुका आनी म्हाका कळीत केला. कोण तो? तस स्वामी जेजू क्रिस्त, तस पवित्र आत्मो तुका आनी म्हाका सगळें कळीत केल्लो. तो तर बळो जालो. पळय तुम्ही बायबल वाचताना की ताणें कसलें रूप घेतलें? मनशाचें रूप घेतलें आनी गुलामा बरी जालो. खंय तो कसो जालो? आतां तूं जल्मोवच्या पयलें देवान तुका विचारलें कोणाच्या गर्भांत वचून जल्मोवंक कुशी व्हरताय की म्हळ्यार तूं कितें म्हणटा आसली? अरे अंबानी काही पयलोच शकलो. दुबळी काय सलवाला बिरमोत मातेव अंबानी या व्हडलो कोणी ऑफिसर या सिद्धरामया आनी कोणी मंत्री ताका विचारलें बापान कोणाच्या गर्भान तुका वसोंक जाय की म्हण विचारतना आसल्या पैकी कीड नीच दुबळ्या खोळयेंत म्हाका धाड. मनीस जावन हांव जल्माता गुलाम न्हय, गुलामांचो गुलाम जावन हांव जियेता. कित्याक तुज्या भुरग्यांक तुजी वळख म्हाका दिवंक आसा. तो दुबळो जालो. मोगाळ भाव भयणीनो, एक उतार तुमी चित दिवन ऐका. सैतान केदाळे नाडचें सोडिना कोणायकी. तूं प्रिचर पास्टर याजक या देवाचो पूत म्हणल्यार तो सैतान तुका नाडचें सोडिना. दाखलो दिता. एक फावटी सर्ग उक्तो जालो आनी हो म्हजो मोगासो पूत म्हणलें बापान वय मू. हो म्हाका मानवाला ताका तुमी आयका म्हणलें वय मू. हें उतार थंय आसलेल्या पुरा लाखाच्या लोकांनी तें उतार आयकलें आनी सैतानांनी आयकलें आयकोना आयकलां वय मू. 2 घडयां उपरांत परत्यान सैतान ताका नाडूंक येता की वसाना. कितें म्हणटा? कितें म्हण नाडटा? बोंडो? हां, बोंडो न्हय. पतर आसलो उंडो करूंक ताका पदवी आसा की ना. ताणें कुशी वेली जाल्यार त्या सैतानाक फातर आनी सगळ्या संवसारांत उंडे करी येता आसले. तितली पदवी ताका आसली. सैतानाक फातर करन, उलोय नासतना करन, सगळ्या संवसारांत उंडे कितें न्हिदोवन सोडी येता आसले. तितली पदवी नासली कित्याक? जाल्यार तो उंडो करूं ना ताणें. कित्याक करूं ना? 2 मास्टरांनी 5 उंड्यांनी 5000 लोकां दादोशी वाडयल्ल्याक आपणाक उंडो करूंक जायना गी? सांगा न्ही म्हाका. नांगी पदवी? जाल्यार ताणें उंडो करूं ना. ताजें खाण कितें जावन आसलें? म्हज्या बापाची खुशी करीचे, म्हाका करूंक दिल्लें काम हांवें करीचें. सगळी रात दिंबयेर पडून दुकां गळोवन तो बापा लागीं मागतलो. न्हय उंड्या खातीर, न्हय खाणा जेवणा खातीर, न्हय संवसाराच्या ग्रेस्थे खातीर. आपणा खातीर उंडो वरेक ताणें करूं ना. असले गुलामांचे रूख तो जिणी तो जियेलो. आज ताचे भक्त म्हणलेले आमी. तुमच्या अकाउंटांत कितले लाख करोड आसात मोगाळ भाव भयणानो.
त्या क्रिस्ताक तुम्ही समी सोडून धाडून स्वीकार केला. हांव भावार्थी भावार्थी म्हणटात. आज कितल्या करोडांनी पैसे दोन तुम्ही भावार्थी म्हणटात. सर्ग आनी संवसाराच्या धन्यान सरस्वरांक आपणाक जिरो केलो तुज्या आनी म्हजे खातीर. आज आमी ह्या ग्रेस्त्यान हिरो जावन बसयेत गी. आयकूंक जातात गी उतरां म्हजी? जातात की म्हणजे उतरां आयकूंक तुमकां? आयकूंक जाल्यार तुमी खरे सोम्यांचे भक्त, खरे सोम्यांचे शिस म्हणयेत तुमी हांव भावार्थी. त्या सर्गानी संवसाराचो धनी म्हज्या खातीर गुलाम जाला आनी ह्या संवसारांत हांव गुलाम जावन जियेतलो. ताज्या खातीर तांतलो हांव विकलो. हांवें आज खंयचेय स्विकार करूं ना. ह्या सोम्यांचे पांय मात्र हांवें स्विकार केल्यात. तेज्या पांयां तळा दिंबेर पडोवंक, ताज्या पांयांत म्हणजे दुकां ताज्या पांयां तळा घालूंक, हे मात्र हांवें सोम्याच्या सेवेदा हो भाग हांवें विंचून काडला. मरये बरी. तुम्ही कोणी क्रिस्ताचे सेवक म्हणटात जाल्यार ही जिणी कित्याक क्रिस्त तसो जाला. जेजू जेजू म्हणल्यार एवढे कांय जायना मग भावा भयणानो. तुम्ही हांगा जायते जाण हांगा येवन जेजू जेजू म्हणटात, कांय जायना. जेजूची जिणी जियेया आनी मागीर म्हणा जेजू जेजू. तुम्ही जायते जेजू जेजू म्हणटात, सोम्या सोम्या म्हणटात, कांय जालें कित्याक सोम्यानच सांगलां. म्हाका तुम्ही सोमी सोमी म्हणटात पूण हांव सांगता तें कित्याक तुमी करिना? सांगलां की सांगो ना? सोमी सोमी म्हण तुमी म्हाका म्हणटात, हांव सांगता तें तुमी कित्याक करिना? पावलू म्हणटा जसो क्रिस्ताचो पाटलाव हांवें केला तसो तुमी म्हजो पाटलाव करा म्हणटा. वय मू तो पावलू कितें म्हणटा आयका. फिलिपिकारांक बरयलें पत्र वस्वर 4:12 आनी 13 आयका. फादर जेरी केदाळारी म्हणटा हें उतर. फिलिपी चॅप्टर 4 वर्स 12 आनी 13 वाच. पयलें 12 वाच. दुर्बळकायेन जियोंकी हांव जाणा, ग्रेस्तकायेन जियोंकी हांव जाणा. सगळ्यान आनी सर्व परिस्थितींनी दादोशी जियोंकी आनी उपाशी पडोवंकी हांव शिकला. गरजे तितले आसून जियोवचें वा अडचणेन जियोवचें हें सगळें म्हाका कळटा. ह्या पावलू विशयान तुमी आयकलां जाल्यार सुवार्ता वाचला जाल्यार ह्या पावलूक एक विशेष देणें आसलें. कसलें देणें? सोम्या बरींच देणें आसलें ताका. पिडेस्तांक गूण करचें, देवसारांक धांवडोवचें. कसलें सोम्यान कितें कामां केलां पळय म्हणल्यार पिडेस्तां खातीर ह्या खातीर ती पुरा ताणें केलां ती करूनात. हर एका रितीचें अजपा ताणें केलां. ताका देणें आसलें की म्हणल्यार ताजें वस्तूर व्हरून एका पिडेस्ताचेर घाल्यार पिडेस्त कितें जातलो? गूण जातलो. पळया थोडे पयसिल्या गांवांत आसतले. चिंता एक 4-5 वरांची वाट आसा. त्या पिडेस्ताक येवंक जायना. घरांत आसा 100-200 किलोमिटर पयस आसा म्हण चिंता पिडेस्त. तो कितें करतलो म्हणल्यार ताजो एक तुवालो दितलो व्हरून. तो व्हरून कितें करा ताज्या आंगार गेला. आंगार घाल्या फुडें पिडेस्त गूण जातलो. देवचार लागल्यार गूण जात सोडून वयतलो. वय मू पूण ताका एक पिडा आशिल्ली. पळया संवसाराची पिडा ताणें गूण केली. सगळ्यांचे कश्ट ताणें काडले. हेरांचे देवचार ताणें धांवडयले. ताका एक पिडा आशिल्ली. त्या पिडे वेळार त्या पिडे खातीर 3 पटी तो मागता. पूण ताणें मागतना ताजी पिडा बरी जाली गी. पळया आनी तूं एक सत आसा. आज मोगाळ भावा भयण्यानो हांव हांगा कित्याक उबें रावलां? आमी हांगा कित्याक उबें रावता? तुमची पिडा गूण करूंक, तुमकां देवाचे आशिर्वाद दिवंक. न्हय म्हाका म्हजे खातीर हांव उबो ना. हांगा सोम्या खातीर उबो ना तल्लो. पावला खातीर उबो ना. एक देवाच्या सेवकान ताजे खातीर उबें रावंक ना. हेरां खातीर ताणें उबें रावंक. म्हाकाय आसा कश्ट पूण म्हज्या कश्टांनी तुमच्या कश्टांक हांव दिंबेर पडोवन मागता. म्हजो वेळ म्हजें काम हांव ताका समर्पण दिलां. दुसरें खंयचें म्हाका काम ना. कित्याक हांव म्हजे खातीर उबो ना. हांव तुमचे खातीर उबो आसा. फादर जेरी तांचे खातीर उबो न्हय. कोणा खातीर उबो? हाज्या पयलीं फादर जेरीन सांगलां तुमी आयकलां. उडास आसा ना म्हाका कळीत ना. म्हाका अमेरिका वचयेत, म्हाका बिजनेस करियेत, आरामाची जिंदगी हांवें जियेत म्हूण सांगलां. आयकलां गे तुमी? आयकलां गे? हांगा कित्याक लोकांचे अनकणे, लोकांचे खबरो, लोकांची निंदा आयकून आमी हांगा रागावाजे गी म्हणून कित्याक म्हळ्यार रावाजे सोम्याच्या सेवका न्हय तांचे खातीर. कोणा खातीर? आमचे खातीर. आमचे खातीर. आज हर एका देवाच्या सेवकांची चिंती न्हय तुजे खातीर. तुका बरें पडना, सोम्याके बरें पडना, पावलुके बरें पडना, आपोस्तलांकी बरें पडना, आमकां ना. हें तुमच्या खातीर मोगाळ बाबा भयणानो. हें देवाच्या भुरग्यां खातीर. ही ग्रेस्तकाय वांटून दिवंक आमकां न्हय. ही देणी हो भावार्थ ही जाणवाय हे सर्गींचेर आज वांटून दिवंक तुका आनी म्हाका आपोवणें दिलां. तेज्या बदलाक आमी आज पुंजोवन घेवन बसल्या. पुंजोवन घेवन पळया मुखार वस. म्हणयो बूक अवस्वर जिवे जिवे धाकले दिता हांव तुमकां. दिल्या मात तुमकां समजता. नाजाल्यार उतार आमचें तें जिवीत जायना. म्हणयो बूक अवस्वर 19:17 वळयका. प्रभप 19:17 कितें म्हणटा? जो दुबळ्याक दया दाखयता तो सर्वेस्पराक रीण दिता आनी सर्वेस्पर ताचे बरे करणेचे प्रतिफळ दिता. आतां दुबळी कोण म्हाका सांगा? थोड्यांक जिणयेंत कामच करूंक नाका आळशी आसा ती दुबळी गी. ती दुबळी न्हय. वय मो
थोड्यांक इस्कलाक वचोंकूच नाका, शिकोवंकूच नाका, आलशेपणान ती दुबळींगी. आनी हाज्या पयलें फादर जेरीनी सांगलां, आज जायतीं आश्रमांत आसात प्रायवंत, ती दुबळींगी न्हय, तांची भुरगीं करोडपती देखून तांणी आश्रमांत दवरला. आज कोणी ग्रेस्तांचे आवय बापाय आश्रमांत आसात पळया, तांणी तांच्या भुरग्यांक शिकाप मात्र दिल्लें, देवाची वळख दिवना. देवाची वळख दिल्यार ती तांकां आश्रमांत दवरतात गी ना. तुमी हांगा आसलेल्या भावा भयण्यानो भुरग्यांक शिकाप दिया, मागिल्लें सगळें दिया, सांगाता देवाची वळख दिया. देवाची वळख दिनासतना तुमी युनिवर्सिटींत घाला, भायल्या गांवांक धाडा, निमाणें तुमकां ती धाडटले आश्रमांक. आनी तुमी दुबळी म्हूण संवसार उलयतलो, तुमी दुबळी न्हय. भुरग्यांक कितें दिचें पयलें? देवाची वळख दी. आतां तुमी थोडीं ग्रेस्तां आसात, ग्रेस्तान जाल्यार देवाची वळख आसल्यानी घालांक आश्रयांत ना. जायत्या ग्रेस्तांचे आवय बापाय तांच्या सांगात आसात. तुमी हांगा बसून आसलीं जायतीं ग्रेस्तां आसात, युट्यूबार आयकतलीं जायतीं ग्रेस्तां आसात. आवय बापाय ना ती तुमच्या सांगात आसात. कित्याक? जाणवाय आसा, बरेपणी आसा, सोम्यांची वळख आसा. देखून दुबळी कोण जाणात गी? कोणे देवाच्या राजा खातीर आपणाक समर्पण दिला तो दुबळो, ती दुर्बळी. कोण दुर्बळी? देवाच्या राजा खातीर, ह्या सुवार्थे खातीर, बऱ्या हेरांक बरेपण जावच्या खातीर आपण्यांचो कोणें संवसार सोडला, ती दुर्बळी. आनी तसल्यांक तुमी एक कॉप उदक दिया, कितें गरज आसा दिया, सोम्याचे आशिर्वाद तुमचेर आसतले. एक जीव दाखलो तुमकां दिता, आमचोच म्हजोच. सुमार वर्सां पयलें ट्रिनिटी घरांत कार्नाड फादर जेरी तांच्या त्या घरा सुवार्ता प्रगट जातली. उडास आसा तुमकां, थोडी तुमी आसात मानकी हांगा बरें. ट्रिनिटी घरांत कार्नाड ही देलपीनबाई, ओ प्रकाश आनी आमचे सांगता हेर थोडी आमी बसार येतल्या. खंय जावन ब्रह्मा व्हरतावन 50 किलोमिटर आमी थंय पयलें रिक्षा धरीची, मागीर हांगा बसार येवन हायवेर हांगा उडपी एक बस चेंज करीची, उडपीतून आनी एक एक्सप्रेस धरीची, मुल्कीतावन लोकल धरीची, रिक्षा धरीची, 4 पटी चडोवन देंवन आमी येतल्या. मागण्यांक येवन आसतना ह्या देलपीनबायेगेर वेकेल आयिल्लें. थोड्या तेंपा उपरांत कार आयिल्लें तेंगेर. कार आयिल्ल्या तक्षण ह्या देलपीनबायन आनी ताच्या कुटुंबान म्हजे लागीं सांगलें, ब्रदर तुमी आनी बसार वयचे नाका, तुमी आनी मुखार म्हज्या कारार येया, आमी तुमकां आपोवनोर ना आपोवन सोडता म्हणलें. बरती 4 वर्सां ह्या देलपीनबायन आनी प्रकाशान आमच्या घरा येवन आमकां आपोवनोर ना आपोवन हाडलां 50 किलोमिटर. पळया हें जालें. ताच्या थोड्या उपरांत फादर जेरीन एक सेकंड हँड कार आमकां दिलें. एंड्रू तुमचो वेळ उरतलो, मस्त वेळ तुमकां जाय, 2-2.5 वरां तुमचे बसाक वेतात. त्या जाल्यार हायवे बरो नातलो, 2-2.5 वरां जातली. आतां जाल्यार हायवे येयलो बरो आसा, कुडले 1-1.5 वरां भितर जाता. तुमचो मस्त वेळ पाड जाता. एंड्रू तुमी कारार येवया आनी कोणाक अस्कत आसा जायना तांकां आपोवन व्हरून आपोवन हाडा म्हणून आमकां कार दिलें. तें कार आसा येदोळ पर्यंत. ताच्या उपरांत थोड्या टायमा उपरांत ओ भाव नायजील आसा, ताच्या लागीं कार आयिल्लें. नायजिलान कार घेतलें, ताकाय देवान आशिर्वाद घालो, कार घेतलें. कार घेतल्या उपरांत ओ नायजील भाव ताणें म्हाका म्हणलें, ब्रदर तुमी कांय काम करतात गी, तुमकां कांय सांबाळ येता गी, तुमी देवाची सेवा करनासात, तुमी खंय काण पेट्रोल घालतल्यात काराक, तुमी म्हजे सांगात या. ताणें आनी ताच्या कुटुंबान ताच्या उपरांतली 4 वर्सां म्हज्या घरा येवन म्हाका आपोवनार हांगा सोडून परत्यान आपोवन घरा सोडता. आनी तो भाव आनी ताजे कुटुंब हें काम करनासात. आज मोगाळ भाव भयणीनो, तूं आनी हांव जायतें दिता करता, पूण कोणाक करतात कोणाक दितात हें समजून घेया. खरेंच दुर्बळी कोण म्हूण समजून घेया. म्हाका दी म्हणना, आमकां दी म्हणना. आमच्यो करण्यो देवाक मानवा जी जाल्यार आमी कितें करता तें आमकां कळीत आसा जी. बेजार करिनाकात. हांगा कोण देवाचे तर आयकूंक येनात, कोण भावार्थांत नात, तांकां तसो जाल्यार आमी जायतें दिलां वय मू. तांकां दिल्यार तुमी देवाची वळख जायना. पयशां वरवीं देवाची वळख जायना. हांगा येवन देवाक वळखल्या उपरांत तांच्या गरजेक पावाव न्ही म्हणना. तुमी आतां पळया, एकल्याक कश्ट आसात म्हण चिंता, त्या कश्टान तूं पयशे दिल्यार तो आणखी देवातान पयशे वेतलो. त्या कश्टान तूं ताका हांगा ओडून हाडटा जाल्यार परत्यान तो तुज्या लागीं मागता गी, ताका देवाची वळख जाता. आनी कोणाक कश्ट येता पळया, देवाक वळख नासतना कश्ट येतात पळया, ताका पयशे करनाय दिवंक वचनाकात. ताका त्या टायमार देवाची वळख दिया. आपोवन हाडा. सांगा 10,000 रुपया दिता पूण पयले रेतेरी घेव म्हूण. तुज्या पेशंटाक बिल्ल हांव फारीक करता, पयले देवाक वळखा म्हूण. तुज्या घराक तांदूळ हांव हाण घालता म्हूण, पूण पयली देवाची वळख घे म्हूण. कित्याक म्हळ्यार संवसारांत जायतीं आसात तीं दुर्बळी न्हय. कित्याक सोम्यानच एक उतार सांगलां, दुर्बळी तुमचे मदें सदांच आसतली, पूण हांव
सौम्या सांगत आसतली सदांच आसची ना ह्या आलतारीर आज हांव बोमरतां हांव हांगा आसां सदांच आसा म्हण हांव सांगना. कितलो वेळ म्हाका देवान दवरला तितलो वेळ हांव म्हजें काम करतलो. हे भाव जावं दीत या फादर जेरी जावं दीत आमकां एक वेळ दिला आमकां एक खांब दिला तें संपूर्ण करचेंच आमचें योजन. हातून आळशेपण हातून सोरपण हातून आशा. ह्या देवाच्या राजा खातीर म्हाकाच हांवें दुबळो कर दवरला. जायत्यांनी ह्या देवाच्या राजा खातीर आपणाक दुबळें कर दवरला. मोगळ बाबा भयण्यानो ती खरेंच दुबळें. तुमी मस्त बडी बायबल वाचला. सोमी कांय संवसाराच्या सोम्या लागीं नातलें वय मू कोणें सोम्यान कोणाक बरें केल्लें पिडा गूण केल्ली देवसाराक धांवडयल्लें ती सगळीं येवन सोम्याच्या गरजेन पावतलीं की पावनातलीं. आज भयणीन तो उल्लेख केलो अनानी आनी सापिरा विशयांत वय मू ह्या पाद्र्याबान उल्लेख केलो. जायते भावार्थी कशे आशिल्ले एकामेकाक कशे जियेतले. हांवें परच्या शिकवणेन दी सांगलें कुशीन बसलेले गेले विचार कसो आसाय कशी आसाय कश्टांत आसाय गी पिडेंत आसा गी रिटर्न वचोंक पयशे आसात गी काळार शीट आसा गी इल्लें उलोवन पळया. पावा दुबळ्या धाकट्यांक गी पावा गरजेवंतांक गी खाली बायबल हातांत घेतल्यार फावना. फारिजेवानी शास्त्रां बरीं आपूण दुर्बळी कोणें देवा खातीर सर्गींच्या राजा खातीर दुर्बळी कर दवरला. तांच्या देवाचें राज म्हणलें सोम्यान. मॅथ्यू चॅप्टर 5:3 ऐका. मातेवाचो वंजल अवसर 5 तिसरी वळ ऐका. आपण दुर्बळी म्हूण जाणा आसात ते कितले भागी सर्गींचे राज तांचें. आतां खंयच्यान दुर्बळी गेले 1-2 हप्त्या पयल्या पाद्र्याबान सांगलां हांगा पयशान दुर्बळी न्ही देवाची वळख घेवंक हांव दैवीक जाणवां येता हांव दुर्बळ भावार्थ आपणावच्यांत सत कळीत जावच्यांत हेरांक बरेपण आदारच्यांत. ಕನ್ನಡ ಬೈಬಲನ್ನು ಬರೆಯಲ್ಲ. ತಮ್ಮ ಆಧ್ಯಾತ್ಮಿಕ ಅಗತ್ಯದ ಪ್ರಜ್ಞೆಯುಳ್ಳವರು ಧನ್ಯರು, ಅವರು ಸಂತೋಷಿತರು, ದೇವರ ರಾಜ್ಯ ಅವರದ್ದು म्हणून. आध्यात्मिक अगत्यದ प्रज्ञे उळ्ळವರು म्हळ्यार आत्मीक जिणी येता दुर्बळ मागणें म्हजें उणें जाता, शिकवण आयकूंचें म्हजें उणें जाता, बायबल वाचचें हांवें उणें जाता, हेरांक बरेपण करचें उणें जाता आनी देवाची वळख आनी उणें आसा. हें दुर्बळपण तुका आनी म्हाका कळीत जायची. आजकाल जायते पास्टारी आसात, माथ्यार दवरता विजा येता, रेतेरिगे ह्या भुरगें जाता, सोमी म्हणा रीण फारीक जाता. संवसारांतलें मस्त आसा वय मू तुमी जाणात, पूण आमी संवसारांतलें उलयना. दोळ्यांक दिसता भशेन हांव उलयना, तुमी कितें आयकून आसा तें आतां दोळ्यांक दिसना तें बरेंपण सोमी तुका आनी म्हाका एक दीस दितलो तें आमी उलयता. दोळ्यांक दिसता भशेन आज जायते पास्टार प्रिचर याजाक दोळ्यांक दिसचें उलोवंक लोकांक मांगोड करनासात. ओडोली फादर जेरीन सांगलां, आयकलां तुमी, तो लोक कुड्डो जाला. एका केळ्याक 5,000, एक मुसुंबेक 7,000, एक दुकराच्या पिलाक 1,47,000. कित्याक त्या लोकांक हांगा कुरडो करून दवरला. दिया देव तुमकां दितलो, आशिर्वाद देवाची आशा दिया दिया म्हणला. पूण ओडोली पाद्राबान कान दिला देवाचे उतर चक्रवर्तीचें चक्रवर्तीक दिया. देवाचें चक्रवर्तीचें कितें? पयशे चक्रवर्तीचे. तूं कोणाचो? हांव खंय जावन आयिल्लो? हांव चक्रवर्तीचो न्ही, हांव देवाचो, हांव सोम्यांचो. म्हाका हांवें सोम्यांक परत दिवंक आसा. म्हजो आत्मा देवाक हांव आयिल्लो, देवाक तो पाटीन दिवंक आसा, न्हय संवसाराक दिवचो. चक्रवर्तीचें बिल्ल दिया. ताजें का आजकाल मस्त जाणां चोरतात वय मू, ते चोरी नाकात, ताजें ताका दिया. तूं देवाचो, हांव देवाचें, आमी देवाक हांव आयिल्ल्या, आमकां देवाक पाटीन दिवंक आसा. न्हय हो संवसार धरून घेवन तूं आनी हांव रावतले आनी देवाक कांय नाका. तुकाच तूं दिना जाल्यार ताज्या उपरांतलें कांय देवाक नाका. पयलें कोणाक दिवची? आमकांच आमी. वय सोम्या, तुका वळखोवच्यांत हांव दुर्बळो, तुज्या जाणवायंत हांव दुर्बळो, बरें आदारच्यांत हांव दुर्बळो, तुज्या मोगांत हांव दुर्बळो, तुजेर विश्वास दवरूंक हांव दुर्बळो. पळया, बेजार पावनाकात. आमची क्रिस्तांवांची एक संवय आसा, सगळें देव करता गो ओगोरा. कोण करता? सगळें देव करता. सैबा गो न्ही मांद्री घाल तूं. सगळें कोण करता? हें सत गी ना, देव करिना. थोडीं कामां तुवें आनी हांवें करूंक आसात. देव तुका आनी म्हाका खालतो करिना, खालते जाया म्हणला. वचलां गी, हांव तुका खालतो करता म्हण देवान सांगलां गी, तुमी खालते जावंक आसा. देवान तुका आनी म्हाका पवित्र जाया म्हणला, पवित्र करता म्हणलां गी ना, पवित्र जावंक आसा तुवें आनी हांवें. देवान सांगला विश्वासी जाया म्हणला, हांव तुका विश्वासी करता म्हण खंय सांगूना ताणें. बायबल वाचलेलें आसता सांगा म्हाका. विश्वासी तुवें आनी हांवें जावंक आसा, जावच्या पयलीं ताका आयकूंक आसा ना गी.
हां थोड्यांची आमची क्रिस्तांवांचे कितें म्हळ्यार वो घराव गो सगळें देव करता गो सगळें देव करिना तुवें सुरू करतना देव केर करता सुरू कोणें हांवें सुरू करीचे देव त्या केर करता आमी कितें करता आमकां केरच जायची हांवें एक पडी सांगिल्लें न्ही की 60 वर्सां जाल्यार काम सोदून गेल्लो खंय म्हाका एक काम दी म्हणून ताणें म्हणलें खंय 60 वर्सांच्या प्रायर आयलाय की आतां तुजो पेन्शन घेवचो वेळ सेबा म्हणटना वय कितें पेन्शनाचो सुरू कर आमी तसले आमी खंयचें सोडूंक तयार ना सोमी हांगा सोडूंक आयिल्लो न्हय व्हरूंक आयिल्लो कितें करूंक आयिल्लो सोमी आज आमच्या हातांत मोबायलां दिलात आमकां आत्मीक जिणेंत आमी पडल्या म्हण आमकां कळीत आसा की किर्तनांत देवाचें उतर अशें दावीद राय म्हणटा न्ही की आमकां तकली पोंदा घालूंक तकली उंच उबारूंक तकली उंच उबारूंक आमकां शिमटी न्ही तकली केला वय मो पूण ह्या मोबायलान आज आमकां कितें केलां तुमी कोणाकी पळया कशी तकली दिला पळय बकऱ्या बरी हांगा मात्र तुमची मोबायल आतां सकाळीं टूं टूं टाव टूं जातली आतां जावना दाबा एक फावटी एक काणी हांवें वाचली ल्हानशी 2 सुकणीं वयल्यान उबोवन वयतली खंय कोण वयल्यान उपतली आनी तुमी उपता ती 2 सुकणीं वयल्यान उबोवन वयताना एक सुकण्यान सांगलें खंय चड सकला वचनाका हे मनीस आसात पळय बारी डेंजर हे मनीस बारी डेंजर आमकां मारून भाजून खातात म्हणून ताणें म्हणलें खंय आनी एक सुकण्यान न्हय बा तो मनीस न्हय म्हणलें खंय अरे मनीस न्हय गे कित्याक म्हळ्यार ते गाद्यांत पुतला दवरता तुमकां मिरसांगेच्या गाद्यांत बेरचापा म्हणटात न्ही गे काय म्हणटा तुमी नान्नाप्पा बेरचापा ताका बेरचापा म्हणटात वय मू पुतला म्हणटात हिंदेंत एक सुकण्यान म्हणलें खंय चड सकला वचनाका मनीस कितें करतात आमकां धरतात बसतात आनी खातात म्हणटाना आनी एका सुकल्यान म्हणलें खंय तो मनीस न्हय सैबा मनीस जाल्यार ताच्या हातांत मोबायल आसता आसले म्हणून आज मोबायल हातांत आसलो मात्र बायबल हातांत आसलो मनीस कालच्या दिसा फादर जेरीन सांगलें ट्रंप अमेरिकान जिखलो म्हणून वय मू ट्रंप जिखलो ताणें आतां म्हणलां खंय सगळ्या अमेरिकांत कितें आसाचे अमेरिकनांतल्या हातांत कितें आसाचें बायबल फादर जेरीन सांगलें सगळ्या अमेरिकान न्हय सगळ्या संवसाराच्या लोकांच्या हातांत हो बायबल आसूंक जाय निमाणे सगळ्यांची दिश्ट सरस्वराचेर एकल्याचेर आसतली म्हणटा तो दळबरांचो सरस्वर सकला देंवताना आनी खंय दिश्ट ना एकल्याचेर मात्र देखून तಮ್ಮ ಆಧ್ಯಾತ್ಮಿಕ ಅಗತ್ಯದ ಪ್ರಜ್ಞೆಯುಳ್ಳವರು ಧನ್ಯರು ಅವರು ಸಂತೋಷಿತರು ದೇವರ ರಾಜ್ಯವು ಅವರದ್ದು म्हणटा सोमी कोण आयला देखून मोगाळ भाव भयणीनो सोमी जेजू क्रिस्त तुका आनी म्हाका भावार्थांत ग्रेस्त जावंक आयिल्लो आनी भावार्थ कसो मेळटा तुमी जाणात मो भावार्थ उपजा जाल्यार कितें करीचें देवाचें उदार ऐकाजे जाल्यार कोण परगट जायचे क्रिस्त परगट जायचे आनी ह्या खातीर आमी उदार मौनाची जायचे उदार मौन दाखोवंकी आसा देखून ह्याच भावार्थांत आमी घट जावया हेरांकी घट जावंचे जाल्यार बऱ्यो करण्यो आदारच्यात आमी भागीदार जावया हेंच भाग बाप पूत आनी पवित्र आत्मा आमकां दिवं दी म्हणून आमी मागया बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवे आमेन.